पाय निसरल्यार अस्ती सकला पडता वय गे. पण जो कोण बळे हंकारान आपूण गट्टू आसा, म्हाका आपुडतलो कोण, म्हाका हाणटलो कोण, म्हाका सकला घालतलो कोण म्हणून हंकारान गर्वान उबो आसा. आयक मनशा, तूं पडनातले बरी सत्राय सांबाळ म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता. आनी आयच्या सुवातेक आमी आयल्या जाल्यार जेजू इतलेंच म्हणटा, तुजें खोटेपण सांड, तुजें पातक सांड, बरी जिवी जिये. तुजो हंकार, तुजो द्वेश, तुजो माट्ट ओडपण कितें आसा तें सगळें सांड. कित्याक म्हळ्यार आनी 4 दिसांनी तूं धूळ आनी माती जातलोय. तूं आतां निट्टू उबो आसाय म्हूण चिंताय, एक दीस तूं आड पडटलोय, तूं आड पडटलोय न्ही गे. ते बडी चिंता, हांव घट्ट आसा, उबो आसा, एक दीस तूं आड पडले वेळार कोण वयतात ताका? दुसरे वयतात न्ही गे. पयलीं मनीस वयताले, आतां कोण वयता? ॲम्ब्युलन्स वयता. हेच्या पयल्या वाचपांत मोइजे विशांत आमी समजून घेतले. मोइजे तुमी जाणांत इजिप्तांत तसो जल्म जाल्लो. इजिप्तांत तसो जल्म, आनी तसो जल्म जाताना फरावारायाची हुकूम आसली जल्मल्ल्या चेरक्या भुरग्यांक जिवेशी मारची. कितें? जल्मल्ल्या चेरक्या भुरग्यांक जिवेशी मारची हुकूम आसली. आनी ह्या वेळार मोइजे जल्मल्लो आनी मोइजेच्या आवयक कांयच करूंक सकनातल्या त्या घडये एक बेताचो पेटारो, एक बेताची पेट करता आनी ह्या भुरग्याक तांदूळ दवरता. आनी एका न्हंयच्या देगेन एका बोल्यांत झुटकुलांत ही पेट दवरूंक आपल्या भयणीक लायता. आनी त्या पेटेचो पारत करूंक, लिपोन रावोन पारत करूंक आपल्या भयणीक ती उलो दिता. फरावरायाची धूव न्हंयक आपल्या सांगात्या इश्टने सांगाता न्हांवूंक आयलेल्या वेळार ह्या बोल्यांत रडच्या भुरग्याचो आवाज पळोवन तिच्या नौकरांक ती सांगता, एणे बोल्यांत भुरगें रडता, कोण म्हूण पळया. आनी पळयतना सोबीत भुरगो थंयसर तांकां पळोवंक मेळ्ळो. आनी ह्या भुरग्याक तांणी उखलून हाडलो आनी फरावरायाच्या धुवेच्या राजकुंवरीच्या हातांत दिता आसतना ती म्हणाली, वो एक हेब्रेवगार, वो एक हेब्रेवगार. आमी इश्माएलगार, तो एक हेब्रेवगार. हेब्रेवगार म्हळ्यार इज्रायलगार. कित्याक म्हळ्यार तांचें रूप आनी रुपणें भोव सोबीत देखून ती पळोवन असो म्हणाली, वो हेब्रेवांचो. हाका आमी लगड काडचो नाका, हाका आमी घरा व्हरया, हाचें पालन पोशण करया. पूण थंय आसली म्हणाली, हें जल्मल्लें बाळ हाका दूद दिवचें कोणें? हांगासर दूद दितलें कोणूच नात. तशें म्हणटा आसतना बोल्यांतली आसलेली ह्या भुरग्याची मावशी पळोवन दवरताना आनी पळयलें, तिका ताणें धरलें आनी ओंडाडलें आनी म्हणाली, तूं ये भुरग्याक सांगाता. ती म्हणाली, म्हजें भुरगें न्ही, म्हाका दूद ना, हांवें कशें सांबाळचें ताका? देखून ती म्हणाली, म्हज्या घरा लागशीर एक स्त्री आसा, तिच्या जल्मल्ल्या भुरग्याक जिवेशी मारला, पूण तिच्या पान्यांत दूद आसा. देखून तिका जाल्यार तुमी सांगल्यार आपूण हाडटा, जायत आपूण हाड. आनी अशें ती गेली, आपल्या भयणीक आपूण हाडटा आनी फरावाच्या रावळेरांत रावयता आनी आवय पुताची जतन करता. अशें मोइजे थंय वाडलें, आपल्याच आवयचें रगत आनी दूद. हेब्रेवकारांचें दूद मोइजेच्या रक्तांत वाडलें, इजिप्तकारांचें न्ही. देखून तसो मोग, तसो प्राण, तसो श्वास हेब्रेवकारां खातीर उरडतालो म्हज्या मोगाच्या बाबणीन. आनी अशें आसतना तो वाडत गेलो. पळया, एक हेब्रेवकार इजिप्तकाराच्या रायाच्या रावळेरांत वाडलो, कुडीन आनी सणवायन वाडलो. ताचें रगत आनी दूद हेब्रेवकारांचें. पळया, अशें आसतना पळया, तो आपल्या देशा खातीर, आपल्या लोकां खातीर जीव दिवंक तयार आसलो. अशें आसतना एक दीस तो चलोवन वता आसतना एकलो हेब्रेवकार आनी एकलो इजिप्तकार जगून पडून आसले. आनी इजिप्तकार ह्या हेब्रेवकाराक तो आडयेन घालन सामा मार नासलो
आनी तो वळवळून आसलो आनी हें पळोवन मोइजेक राग येता आनी सरसन आसलो ओडलो फातर काडटा उखललो त्या इजिप्तकाराच्या मनशाच्या तकलेर घालता आनी तो थंयच मरता. आनी ह्या संदर्भार रेवेंत व्हडलो फोंड काडटा आनी मोइजे ह्या इजिप्तकाराक पुरता आनी तो घरा वयता. आनी थोड्या तेंपा उपरांत तो परत चलोन वता आसतना दोग इज्रायलकार हेब्रेवकार दोग जाण झगड नासले आनी ह्या वेळार तो म्हणटा तुमी इज्रायलकार एकाच आवयचीं भुरगीं तुमी कित्याक झगडटात तुमी तशें झगडोंक नजो म्हणून तो आडोवंक येता आसतना तांच्या पैकी एकलो म्हणटा पोर कितें एकल्याच्या मांड्यार फातर घालन जिवेशी मारलेले बरी म्हाकाय जिवेशी मारूं सोदताय गी. आनी हें उतर आयकून मोइजेच्या तकले तोणक्यान मारले बरी जालें आनी खबर सगळ्यांनी विस्तारलें म्हणून कळ्ळें. तो भियेलो जर तर फारावाराक कळत जाल्यार म्हाका जिवेशी मारतलो. आनी अशें तो धांवता आनी मिदियानाक वता. मिदियानाक पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो एक कुनिगार पातक केल्लेंस तो भियेता. एक कुनिगार पातक केल्लेंस भियेता कित्याक हर एक मनीस देवाचें प्रतिरूप जिवेशी मारूंक कोणाकी हक्क ना. इज्रायल गारी देवाचीं भुरगीं इस्माईल गारी देवाचीं भुरगीं अब्रामाची संतत. आनी अशें आसतना तो मिदियाना पळोवन धांवलो आनी मिदियानाक पळोवन धांवून गेल्ल्या वेळार ताका तान लागली. एका बांयच्या काट्या लागीं गेलो आनी बांयच्या काट्या लागीं येता आसतना थंयसर सुमार गवळी आसले. आनी ह्या वेळार थंयसर जेत्रोच्यो दुवो बकऱ्यांक सोरोवंक थंयसर दोंगरा वेताल्यो आनी थंयसर बांयचें उदक व्हरून बकऱ्यांक घालच्याक गेल्ल्या वेळार थंयसर उरल्या गवळ्यांनी ह्या दुवांक सोडूंक ना देखून तांचे लागीं वो झूज करता. त्या गवळ्यांक पुरो धांवडयता आनी जेत्रोच्या दुवांच्या बकऱ्यांक उदक दिशें करता. आनी उदक दिवन ह्यो दुवो घरा वता आसतना बापूय विचारता हाळे पुता आज तुमी इतले गी कित्याक घरा पावल्यात हर एक दीस तुमी लेट जातो येता आसतना. आनी ती म्हणाली कोण एकलो वाटसुरी आमकां आयलो आनी आमकां ताणें कुमोग केली अन्य गवळ्यांच्या हातांत तावन आमकां सुडका दिली आनी आमकां बांयचें उदक ताणें ओडून दिलें. आनी बापूय म्हणटा कोण तो वाटसुरी हांवें ताका पळय जाय तुमी फाल्यां ताका घरा जेवणाक आपया. आनी अशें दुसऱ्या दिसा वो मेळ्ळ्या वेळार ती म्हणाली म्हज्या बाबान तुका जेवणाक आपयलां घरा ये जाय खंय. आनी ह्या वेळार म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो वयचे थंयसर त्या घरा गेलो आनी जेवणार आसतना जेत्रोन आपल्या मालगाड्या धुवेक मोइजे लागीं काजर करून दिलें. आनी अशें तो तसो जावय जालो जेत्रो तसो मांव जालो आनी मांवाची व्याप्त बकऱ्यां सुरोवची तो करनासलो म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. अशें आसतना तो होरेब दोंगरा लागीं आयलो आनी त्या दिसा बकऱ्यांक तो सरयता आसतना एक दृश्य पळयता. विचित्र दृश्य तें एक बोलें जळटा पूण तें लासना. हें पळोवन ताका आकर्शण भोगता विस्मिताय भोगता. तो लागीं येता कितें पळया आनी थंयसर एक ताळो आयकता कितें मोइजेन जाप दिली आबळे हांव हांगा आसा कोण म्हाका आपयता होरब दोंगरार ह्या जुळकुट्याच्या बोल्या मदें म्हाका कोण आपयता म्हजी कोणा वळख आसा आबळे हांव हांगा आसा. देवान म्हळें लांगा लागीं सरनाका तुज्या पांयाच्यो वणो काड कित्याक तूं आसाय तो जागो पवित्र. पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो हांगासर मोइजेक एक आपोवणें पवित्रपणाक आपोवणें म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. कुणयेच्या पातकाच्या मेळेपणांत आसलेल्या मोइजेक पवित्राय जावचें एक आपोवणें देखून तो मेळेपणाच्यो वणो काडन भायर दवर पयस दवर. पातकाच्या मेळेपणाची खतां काडून पयस दवर. पातकाच्या मेळेपणाची खतां काडून पयस दवर आनी त्या जाग्या भितर सर. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत आमी बदलावण जुळूंक आसा. आमी कलतेपणान आमच्या पातकाच्या मेळेपणाच्यो वणो काडून भायर दवरूंक आसा. कशें देव तेंपला भितर येतना आमी पांयाच्यो वणो काडटा कित्याक त्यो मेळो म्हणून लागता. कित्याक शेणांत पांय घालता मेळ्यांत पांय घालता धुळींत पांय घालता वॉशरूमाक येता थंयसर पडलेल्या त्या मेळ्यांत पांय घालता आनी उपरांत आमी समजता ती इगर्ज पवित्र त्या भितर आमी घालूंक नजो देखून तो वणो भायर दवरता.
कोण पडे घालिनात तांकां त्या पवित्रपणाचे जाणवाय समजून येना तांकां टॉयलेट एकच इगर्ज एकच अशें चिंताप आनी असल्या संदर्भार म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो देवाचें उतर स्वस्थ म्हणटा जर तर देवाच्या पवित्र थंबांत तूं भितर सरताय देवाच्या पवित्र हजरपणांत तूं भितर सरताय जाल्यार तुज्या पांयांच्यो वणो काड म्हणजे ती पवित्र सुवात पवित्रपणी लेख आज आमी जायते पडी सभार कार्यांक दिवे पेटयता आनी आमचे मनीस आसता दिवे पेटयतना आनी सगळे पांयांचे वणो काडटात कित्याक ती गडी पवित्र म्हूण समजता पण देव तेंपला भितर रिकतना थोड्यांक ती परवाना पांयांच्यो वणो काडी जाय ती सुवात पवित्र म्हणलें आमकां समजना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो कित्याक हांगासर देव पांयांच्यो वणो काड म्हणटा गे म्हळ्यार पळया तूं कलतेपणान देवाचें उतर आयकून त्या पवित्र थंबांत पांय तेंगताय तेन्ना तुजें जिवीत परिवर्तन जातलें तूं बरो जातलोय तूं सत्यवान जातलोय तें कलतेपण तुजें तें रुता जातलें जर तर मोयजेन म्हणलें जाल्यार तूं कोण म्हाका सांगतलो हांव चिलकुटा मदें बोकऱ्यांक सोरोन आसा हांव इजिप्तांत हांव पळोवन आयलोलो तूं म्हाका कोण सांगूंक म्हज्या पांयाच्यो वणो काडच्यो सांग तूं कोण म्हणून सवाल जर तर मोयजेन घाल्लें जाल्यार म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आज मोयजे बावर्तसो थांडेली जातो ना एक श्रेष्ठ प्रवादी जातो ना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो कित्याक तो खालतो जालो ताणें पांयांच्यो वणो काडल्यो बोगल्यो दवरलो आनी म्हणलो हांव हांगा आसा तो वळो अब्राम म्हणलो मोयजे म्हणलो तूं म्हाका सांग पांयांच्यो वणो हांवें काडल्यो कलतेपणान उबो आसा तूं कोण म्हूण म्हाका सांग आनी तो म्हणलो हांव देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो देव तो वळो मोयजे सगळो भियेलो पळया लजेलो खावजेलो आदावन आनी येवेन कशें तोंड दांपलें तशें मोयजेन ताचें तोंड दांपलें कित्याक म्हळ्यार देवा मुखार तो विणगो जाल्लो देवा मुखार ताचें नालिसपण देवा मुखार ताचें पातक ताका नालिसाय घाल्लें देखून ताणें ताचें तोंड दांपलें आनी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो परत देव म्हणटा म्हज्या परजेन इजिप्तांत भोगचें दळदीरपण हांवें पळयलां ताचे कश्ट पळयल्यात भुरग्यांचें रुदान पळयलां विधवेचीं दूख पळयलां कश्टतल्याचें हांवें बोब आयकल्या देखून तुका हांव तांचे मदें धाडटलो तांकां इजिप्ता घरांत हांव सोडोवन दूद आनी मोव वळटल्या त्या बासयलेल्या गांवाक व्हरचे खातीर तुका हांव धाडटलो आनी तो वळ मोयजेन म्हळें बरें हांव इस्रायेल सरशी वचून हेब्रेव घरां सरशी वचून अशें सांगता तुमच्या पुर्वजांच्या देवान म्हाका तुजे अशीं धाडला पूण ती म्हाका विचारतली तुज्या देवाचें पुर्वजाच्या देवाचें नांव कितें तर हांव कितें सांगून सर्वेस्परा म्हणल्या वेळार देव म्हणटा तांकां सांग जो हांव आसा तस्सो हांव जो हांव आसा तस्सो हांव म्हळ्यार हांव आदी आसलो आतां आसा आनी मुखार आसतलो आसो हांव सदांच इम्मानुएल तुमच्या मदें आसो मनशा मदें आसो सदांच आसो तो देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो मोयजेचो आमा हरी एकल्याचो देव म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आनी ह्या देवाक मोयजे सरपडोन नमान करता आनी उपरांत म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो ह्याच देवाच्या नांवान ह्या इजिप्त घरांक सोडूंक तो शकता पळया हो पुर्ब्याचें गणीत कसो पातकी आसलो मोयजे पळया देवाच्या त्या उल्या पळो दिवन आपल्या पांयांच्यो वणो काडून कलतेपण रुता करून कशें परिवर्तन जालो पळया तशेंच म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आयचें दुसरें वाचपांत सांग पावलो एक पातकी क्रिस्तांवाचो कुणीगार क्रिस्ताच्या वाटेक अडकळसो फातर ताचे हात सदांच क्रिस्तांवाच्या रक्तान भिजलेले आशिल्ले एक कठोर मनीस दमास्काच्या वाटेर कशें पळया जेजू दिश्टी पडटना ताच्या पातकाची कथा खोवळां ताच्या पातकाच्यो मेळ्यो वाणो निकळून पडल्यो आनी तो विणगो जालो म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आज त्या विणग्यापणान पवित्रपण रुता केल्लो पावलो म्हणटा पुर्वजांक कितें घडलें विसरनाय जो कोण मोयजेच्यो सांगात दवर मोयजेचें उतर आयकून गेल्ले सगळे दर्यांतल्यान सबीत उतरूंक शकले मोयजेच्या पाटलावदारांनी कुपांत आनी दर्यांत तांणी सुमेस्तांनी कुपांत आनी दर्यांत स्नान घेतलें दिसाक मोडाचो खंबो जावन देवान तांचें संरक्षण केलें राती उजवाडाचो खंबो जावन उजवाड दिलो
मान्ना खाण दिलें पिवन दिलें कडपातावन आनी सगळीं ती मोयजे सवे देवा बराबर जियेलीं पळया तरी पूण तांचे मदलीं 17 जाणां देवाक मानवली नात पळया तांणी तांच्या पांयाच्यो वणो काडल्यो नात तांच्या पांयाच्यो वणो काडल्यो नात कल्ती जाली नात देवा पुरपुरो लागली देवाक दुर्सोंक लागली मोयजेक फातरूंक लागली म्हज्या पांयाच्यो वणो काडटलो सांगून तूं कोण म्हणून विचारूंक लागली आनी तसल्यांची देसवाड जाली तसल्यांची देसवाड जाली ती सत्यानाश जाली विकाळ सोरोप येवन साबोन जायते जण मरुभुमींत मरण पावले आनी ते मायगांव पळोवंक सकले नात म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो देवाचें उतर म्हणटा हांगासर देखून हें सर्व घडलें संवसाराच्या सर्व राष्ट्रांक एक दाखलो जावचे खातीर घडलें म्हणटा सांग पावलो म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो देखून तो म्हणटा संवसाराच्या काळांच्या शेवटा पावलेल्या आमकां सत्राय सांगचे खातीर देवाचें उतर हांगासर बरोवन गेलां ह्या पासत जो कोण आपूण घट्ट उबो आसा म्हूण लेखता पळया जो कोण आपूण घट्ट उबो आसा म्हूण लेखता तो आपूण पडन अशें सत्राय घेवं पडन अशें सत्राय घेवं पांय निसरल्यार अस्थी सकला पडटा वय गे पूण जो कोण म्हळ्यार अहंकारान आपूण घट्ट उबो आसा म्हाका आपुडतलो कोण म्हाका हाणटलो कोण म्हाका सकला घालतलो कोण म्हणून अहंकारान गर्वान उबो आसा आयक मनशा तूं पडनातले बरी सत्राय सांबाळ म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता आनी आयच्या सुवातेक आमी आयल्या जाल्यार जेजू इतलेंच म्हणटा तुजें खोटेपण सांड तुजें पातक सांड बरी जिवी जिये तुजो अहंकार तुजो द्वेश तुजो मट्ट ओडपण कितें आसा तें सगळें सांड कित्याक म्हळ्यार आनी 4 दिसांनी तूं धूळ आनी माती जातलोय तूं आतां निट्ट उबो आसाय म्हूण चिंताय एक दीस तूं आड पडटलोय न्ही गे ते बडी चिंता हांव घट्ट आसा उबो आसा एक दीस तूं आड पडले वेळार कोण वयतात ताका दुसरे वयतात न्ही गे पयलीं मनीस वयताले आतां कोण वयता एम्बुलन्स वयता पूण जाल्यार सेमिस्त्री भितर एम्बुलन्स वचना न्ही पोंडात आड देखून ताका उगलूंक लिजे पडटा तुका आनी म्हाका एकतलेक वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो हें आमी समजूंक जाय हें सत समजूंक जाय आज हांव घट्ट उबो आसा एक दीस आड पडटलो देखून आड पडनातले बरी आमी सत्राय सांबाळचे जाल्यार आमी देवाचें उतर आयक जाय आमचे खालतेपणान आमच्यो मेळ्यो वाणो पयस दवरी जाय आमचें मेळेपण आमचें कपडपण वायट हर अंकर गर्व सगळें पयस दवरी जाय ह्या खातीर जेजू एक बोवा पुरब्यान ओपार सांगता एक दाकाळच्या मोळ्यांत अंजुराचो रूख दाकाच्या मोळ्यांत अंजुराचो रूख दाकाच्या मोळ्यांत अंजुराचो रूख लायनात कित्याक म्हळ्यार अंजुराचो रूख लायलो जाल्यार अंजुरां पळयल्यां ते तो रूख व्हडलो येता न्ही गे आनी ती इतलो रूख व्हडलो जाता की ताची पानां व्हडलीं ताच्या मुळांत कांय किरलें ना पळयलें फूल कांय किरलें बरें सुबीत तुवें रावयत पावसी पडना तशें पूण तो रूख इतलो बरो जालो की दाकाच्या मोळ्यांत तो रूख इतलो बरो जालो की सोरक्योन गेलो पांचवो जावन व्हडलीं पानां आनी तोटासो माली आयलो त्या रुखा त्या अंजुरां सोदून गेलो मेळोना 3 वर्सां त्या रुखा लागीं गेलो एकच अंजूर मेळोना असो सोरके लागीं असो जा लागीं थोडे बडी आमी जातात न्ही आमचे माड अशें जातात माड एकच एक बंडेल जायना एकच एक थंडेल जायना एकच एक बोंडो जायना असो सोरक्यो नासता आमच्यो माडयो येद्यो मोठ्यो येतात वयर एकच एक पोपळ जायना केदाळ येतात गाय पोल्यो माजोडच्यो पोपळां धडनात पळयलें आमचे केळंबे थोडे बडी सोरक्यो अश्यो आसतात ताचेर सोडयेत काडूंक घालून पूण एकी गडाय जायना आमकां तर बेजार जाता न्ही गे कातरून घाली आमी जाता न्ही गे थोडे पोपाय रूख येदे व्हडले येतात एकी पोपाय जायना कातरून घालचें मागीर अशें दनयाक राग येयलो आनी दनयान चिंतलें कितें ह्या रुखाक कातरून घाल कित्याक 3 वर्सां हांव फळ सोदून आयलो ह्या रुखान फळ दिलो ना देखून ताणें भुमीक कित्याक भार दिवचो कातरून घाल पळया पूण तो तोटासो कारबारी म्हणालो 1 वर्स दी जस्ट 1 वर्स परत एक फावटी मुळां घालता सारें घालता मूळ सडयता उदक घालता येवच्या वर्सा फळ दिल्यार दिलें ना जाल्यार तो कातरून घाल म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो देवाक थोडे फावटी आमकां पळोवन बेजार जाता पूण देवाचें उतर म्हणटा एक वर्स
एक वरस दी, एक वरस दी देवा, एक वरस. ह्या मनशाक हांव कितें घालता, ह्या मनशाचें मूळ सोडयता, मनशाचें मूळ सोडयता, ताका सारें घालता, उदक घालता आनी एक वर्सान तो परिवर्तन जाता की पळया. देखून खरेंच मातसो काळ येवचो म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो. हर एक खरेंच मातसो काळ हर एका मनशाच्या परिवर्तना खातीर एक वर्स सारता. एक वर्स, एका वर्सान देवाचें उतर आयकोन जर तर तुज्या जिविताचें परिवर्तन जालें, तुज्या मेळेपणाच्यो वाणो काण भायर दवरल्योय आनी तूं भितर सरलोय जाल्यार तूं जियेतलोय. देखून देवाचें उतर म्हणटा एक वर्स दी देवा, एक वर्स. आनी एका वर्सान जर तर हो मनीस परिवर्तन जालो, कित्याक देवाचें उतर जावन आसा सारें, देवाचें उतर जावन आसा हीट, देवाचें उतर जावन आसा उदक, देवाचें उतर जावन आसा त्या रुखाक एका रितीची सोडवण. जर तर ह्या रुखान हें उतर घेतलें, ह्या रुखान ही सोडवण घेतली, तो रूख हो मनीस परिवर्तन जातलो आनी गोड्डू जाल्लें ताचें जिवीत फळादीक जातलें. म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो, फळादीक. न्हंयच्या देगेर रोयलेल्या रुखा बरी हे तेस्ट फळ दिवंक शकतलें जातलें. ना जाल्यार तें दोंगरार लायलेल्या कडपी सुवातेर लायलेल्या तूं रुखा बरी जातलें. जिवीना मरणीना म्हणलें बरी ओद्दाडून आसतलें. देखून पळया, हर एक आमकां देवाचें उतर एक अवकाश करून दिता, एक अवकाश जिणी परिवर्तनाक. देखून म्हज्या मोगाच्या बाबडीन एक घडी बोरदोळे दांपया. आमी अंजुराच्या रुखा बरी जिणी परिवर्तन जायनातले, आमी अंजुराच्या रुखा बरी फळ दिनातले जर आसांव जाल्यार देवाचें उतर आमकां म्हणटा तुमी भुमीक भार सिताक कार, कित्याक तुमी भुमीक वजन दिवची. ह्या वेळार देवाचें उतर आमकां सांगता, उपादीत काळ आमकां सांगता, एक वर्स देवा अवकाश करून दी. ताचें मूळ सोडयतलो, सारें घालतलो, उदक घालतलो आनी तो परिवर्तन जावन फळ दिल्यारय दिलें. वय म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो, असलें फळ दितले, परिवर्तन जातले व्यक्ती आमी जावच्याक सुमी आमकां आदार कृपा दिवं दी म्हण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया. दोळे दांपा, ही कृपा मागा. सुमेची कृपा आसल्यार मात्र आमच्या मेळपणाच्यो वाणो काडूंक आमकां साध्य जातात.